खणिल्ल्या रस्त्यांची कामां आतां बंद करप योग्य जावचें ना. सगळे रस्ते कॉन्क्रिटाचे जातले. कॉन्क्रिटाचे रस्ते तशेंच घाणयाऱ्या उदकाच्या पायपलायनीची कामां पावसांत लेगीत करप शक्य आसा. हाका लागून सगळीं कामां पावसांत जातलीं. ही कामां बंद दवरप आतां शक्य ना. डांबर घालून रस्ते बंद केले जाल्यार पावसा उपरांत ते परत खणचे पडटले. हाचे परस पावसांत काम सुरू दवरप योग्य थारतलें अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलें. मंगळारा राती सांतिनेज ते काकुलो मॉल मेरेन स्मार्ट सिटीच्या कामाची पळोवणी केल्या उपरांत मुख्यमंत्री उलयतालो. बरेचशे डिगिंग एक्टिविटीज बंद केल्ली. लास्ट आमचो इन्चार्ज आहा पयलीं एकंदर न खणपाचें डिसिजन घेतलें. त्या खातीर फर्दर वर्क्स पावसान करप अशें डिसिजन घेतलें. पळय जेन्ना रिव्यू मिटींग संजीत आनी बाकी सगळ्यां कडल्यान घेतले उपरांत ऑक्टोबरान हें परत खणप हें योग्य न्ही. आमकां आफ्टर ऑल रोड जे आसा हे कॉन्क्रीट रोड करतले आमी आनी हें पावसानूय करप शक्य आहा. Now we have taken the decision whatever ji sewer line जी घालपाची उरल्या पयलीं ती पावसानूच घालपाची आनी आनी ऑक्टोबरान दवरपाची ना. लोकांक जे थोडेशे त्रास जाल्या ते आमी पावसांतल्या एका म्हयन्या भितर सिवर लायन जर घातली कॉन्क्रीट रोड आमकां पावसान वयल्यान करपाक बरें. त्या ती परत एकदां आमी जे हांगासर लेबर सगळे गेल्ले बाकीचे ताका सगळ्या कॉन्ट्रॅक्टरांक परत हाडपाक लायल्या. परत फूल फ्लेज काम सुरवात केलां. त्या खातीर सिवर लायन घालपाचें काम आनी कॉन्क्रीट रोड करपाचें काम ही दोनूय कामां जी आहा पयलीं पावसानूच आतां आमी करता. टील आनी ऑक्टोबरान खंयचोच रस्तो हो परत आमकां खणचो पडचो न्ही त्या अनुसार आमचे एक्टिविटी सुरू केला. ते इवन दो the PWDचे आसतले, जी सुदाचे आसतले, सिवरेजीचे आसतले, सगळीं कामां जी बंद करपाचें डिसिजन घेतलें तें न करता आमी सगळीं कामां कंटिन्यू दवरता. टील पावसान सगळीं कामां चालू उरतलीं जेणे करून इन फ्युचर ऑक्टोबरा उपरांत तरी परत डस्ट जी आहा ती पणजेन आमकां दिसची ना. तो पर्यंत आमकां सगळे रस्ते जितके पणजेंतले क्लोज आहा तितके सगळे ओपन करपा खातीर आमकां ऑक्टोबरान बरें पडटा. वयल्यान पावसान जे फ्लडींग म्हणटा पळय न्ही रे, तेन्ना खंयच्यो ड्रेन जर ब्लॉक जाल्ल्यो आसत आमी ओपन काम करता आसतना त्यो आमी ओपन करून डायरेक्टली कनेक्ट करपाक शकतले. मेन आतां 2 लेन ज्यो आसा पळय वयल्यान सगळ्यो दर्याक ज्यो मेळटाल्यो त्यो 2 लेन फक्त शॉर्ट तांचो स्पॅन जो कनेक्ट करपाचो उरलेलो तो ऑलरेडी डब्ल्यूआरडीक इन्स्ट्रक्शन दिलां. आमी शॉर्ट टेंडर काडून त्यो दोनूय ड्रेन ज्यो आहा त्यो कनेक्ट करता. ती पावसान खंय दिसांनी काम चालू आसल्या कारणान इन केस आमकां खंयसर जर फ्लडींग दिसलें ड्रेन कनेक्टेड नासत जाल्यार आमकां तें कनेक्ट करपा खातीर टायम टू टायम तेन्ना तेंचे सगळे लेबर मशिनरीज सायटीचेर आसल्या कारणान वयल्यान आमकां बरें पडटलें आमी कनेक्ट करपाक शकता.